बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भावनो भणीनो नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक एक अपुरबायेचो दीस आणि एक हप्तो मागता. सप्टेंबराची 16 तारीख संध्याकाळचो 26वो हप्तो दीस सोमार. आज आमी रक्त साक्षींचे स्मरण करता. दोग रक्त साक्षी. एकलो सा कोर्नेलियुस, तो एक पाप साहेब, आणि सिप्रियन एक बिस्पो, पण दोघी रक्त साक्षी जावन सरले. तर आता आयच्या नियाळाक आयचो वांजेल आमी वाचया. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 7 वळी 1 तावन 10 पर्यंत. लोकांक सांगचे असलेले पुराय सांगून जातच तो कफरनावाक गेलो. थंय एक रोमी शतपतीचो मोगाचो एक साकोर पिडेन पडून मोरूंक लागी जाल्लो. शतपतीन जेजू विशेंत आयकून जुदेवा मदल्या थोड्या मातबाऱ्यांक जेजू सरशी धाडले आणि ताणे येवन आपल्या साकराचो जीव बाचाव करीजे म्हणून मागले. ते जेजू सरशी येवन ताचे लागीं परतून म्हणाले, ताका हो उपकार तुवें करूंक फावो. आमचे कुळयेचो ताका मोग आसा. ताणेंच आमकां एक सिनेगोग बांदून दिला. जेजू तांचे सांगता वचूंक लागलो आणि घरा पावूंक थोडीच वाट आसली म्हणटना त्या शतपतीन थोड्या इश्टांक मुखार धाडले आणि ताका अशें सांगले, सुम्या, तुवें बेश्टी इतली वावंट काडची नाका. म्हज्या पाक्या भितर तुवें येवंक हांव योग्य न्हय. देखूनच हांवें स्वता तुजे सरशी येवंक योग्य न्हय म्हूण म्हाका भोगलें. पूण एक उतर मात्र तुवें सांगल्यार पुरो, म्हजो साकोर बरो जातलो. हांवें अधिकाराकाल आसलेलो मनीस आनी म्हज्या हाताकाल सैनीक आसात. एकल्याक हांव सांगता वच आनी तो वेता, दुसऱ्याक ये म्हणटा आनी तो येता, आनी म्हज्या साकराक हें कर म्हणटा आनी तो करता. इतलें आयकून जेजू आजाप पावलो आनी आपणा फाटल्यान आयिल्ल्या लोकांच्या जम्यातय परतून म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगता, इस्रायेलांत लेगून असलो जिवो भवार्थ म्हाका मेळ्ळलो ना. शतपतीन धाडलेले जण पाटी घरा पावल्ल्या वेळार साकराक ताणें सारको बरो जाल्लो देखलो. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. भोवननी बडीनो, हे एक घडीत आमी जायते पोटी आयकलां आणि हे एक भावार्थाचें व्हड निदर्शन. भावार्थाचें व्हड निदर्शन वा उदाहरण. सांगताच आमी देवातय आनी पेल्यातय कशें चल जय म्हणी ह्या घडितांतावन आमी शिकी येता. सो 3 लिसांवां ह्या घडितांतावन आमी पळोवयेत. एक भावार्थ, शतपतीचो भावार्थ. दुसऱ्यान आमी देवातय कशें चलोवंक जाय. तिसऱ्यान आमी पेल्यातय कशें चलोवंक जाय म्हण. तें खालत्यापणान. आतां पळया, पयल्यान पयलें शतपती आनी ताच्या सेवकतय आसो संबंध. शतपती आणि त्याच्या सेवकतय आसो संबंध. आता शतपती एक धनी नेंगी आणि ताचो साकोर एक कामागार म्हणटना शतपतीन कामागारातय कठीणायेन चलयेत. आता तो कितें म्हणटा, कामागाराक हुशार ना, त्या देखून तुवें येवन ताका गूण करूंक जाय म्हूण. वेगी आता कामागाराक हुशार ना जाल्यार साकराक हुशार ना जाल्यार धन्यान कितें तकली उण करीजे.
तो जाय जाल्यार धाकट्यार लागीं वचून दी, वखद करून दी आनी बरो जावन दी. शेतापतीक तो ना जाल्यार आनी एकलो कामागार आसा न्ही, ताणें कित्याक तकली उण करीची. ताका ताचे इतल्याक सोडयत आसलें. पूण हो धनी, हो शतपती आपणाच्या हाताखाल आसच्या, आपणाच्या कामाच्या व्यक्तीक कशें गौरवान आनी मोगान चलयता पळया. गौरवान मोगान चलयता म्हणटना मोगाळ भोवन निबडिनो, ताका ह्या व्यक्ती थंय तो कामाचो जावं दी वा तो व्हडलो जावं दी, ताचे थंय मोग आसलो, ताचे विशयंत ताका हुस्को आसलो, ताचे विशयंत ताका काळजी आसली. तशेंच मोगाळ भोवन निबडिनो, हर मनीस ताका ताचोच म्हणलो गौरव आसा, ताका ताचोच म्हणलो एक अभिमान आसा, ताका ताचेंच म्हणलें एक अस्तित्व आसा. आनी हें आमी मोतीन दवरूंक जाय. हें आमी मोतीन दवरूंक जाय आनी त्या मनशाक कसलो गौरव आमी दिवंक जाय, कसलो रेस्पेक्ट आमी दिवंक जाय, कसली मर्याद आमी दिवंक जाय, ती आमी दिवंकूच जाय. आनी त्या प्रमाणे आमी चलोवंक जाय. तो धनी जावं दी, तो कामाचो जावं दी, तो प्रायम मिनिस्टर जावं दी वा तो मारोग जाडटलो जावं दी. हर मनीस ताका देवान ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायन रचला म्हणटना त्या गौरवान, त्या मर्यादेन आमी त्या व्यक्तीक चलोवंक जाय. आमी हेरांतय कशें चलचें म्हणून आमकां शतपती हांगासर शिकयता. जायते फावटी आमी कामाचें म्हणटना वा आमच्या की उण्याचें म्हणटना आमी तांकां चिल्लार करचें आसा. हें सारकें न्ही, हें क्रिस्ती लक्षण न्ही म्हूण आमकां हांगासर हो शतपती दाखयता. दुसऱ्यान पळया, शतपती आनी जुदेव मुखेल्यांतय आशिल्लो संबंध. शतपती आनी जुदेव मुखेल्यांतय आशिल्लो संबंध कितें जालें पळया. हांगासर शतपतीन जेजू विशयंत आयकून जुदेवा मदल्या थोड्या मातबऱ्यांक जेजू सरशीं धाडलें. आतां तो जावन जेजू सरशीं येवना. कित्याक येवना? कित्याक म्हळ्यार तो एकलो जुदेव न्हय आशिल्लो व्यक्ती, क्रिस्तांव न्हय आशिल्लो व्यक्ती. जेजू विशयंत आयकलां, जेजू विशयंत ताका भावार्थ आसा, पूण ताका जावन येवंक धैर्य पावना. त्या देखून तो कितें करता? जुदेवाच्याच मनशांक तो धाडटा. कित्याक जेजू एक जुदेव. जुदेवा मदल्या थोड्या मातबऱ्यांक धाडटा आनी हांगासर येवन ते कितें म्हणटात पळया. जेजू सरशीं येवन तांणी म्हळें, ताका हो उपकार तुवें करूंक जाय. एका रितीन हे मनीस जेजूक इन्फ्लुएन्स करतात. हो उपकार तुवें ताका करूंक जाय. कित्याक करूंक जाय? आमचे कुळयेचो ताका मोग आसा. ताणेंच आमकां सिनगोग बांदून दिला. भोवन निबडिनो, त्या काळार जुदेव आनी जुदेव न्हय आसले. प्रत्येक जावन हो शतपती एक रोमाचो अधिकारी आनी ह्या जुदेव आनी रोमागारांक मोदें उजो वचनातलो. सोरोप आनी मुंगूस आसले बरी. तितले पक्का विरोधी ते. कित्याक? जुदेवांचेर रोमाचे अधिकार चलयताले आनी ते जुदेवांक नाका आसले आनी जुदेव तांकां केणटाले, तांचो द्वेश करताले, तांकां धांवडावंक प्रयत्न करताले. त्या देखून जेजू मेस्साया म्हणटाना जुदेवांनी कितें चिंतिल्लें? हो आमकां रोमाच्या अधिकारांत सोडयतलो म्हूण ते चिंताले. तांचे वयर तांकां इतलो द्वेश आसलो. कित्याक? कोणीय दुसऱ्यांनी येवन आमचेर अधिकार चलोवचे आमकां नाका. त्या देखून आमी स्वातंत्र्या खातीर झगडल्या न्ही. पूण हांगासर पळया, जुदेव आनी ह्या रोमागारा मदें उजो वचनातलो जाल्यार हो शतपती एकलो बरो मनीस. आनी ह्या शतपती मदें, ह्या रोमागारा मदें आनी जुदेवा मदें एक बरो संबंध आसलो. तेंच हांगासर हे म्हणटात, ताणें आमकां एक सिनेगोग बांदून दिला. कित्याक सिनेगोग बांदून दिला? आमचे कुळयेचो ताका मोग आसा. पळय मोगाळ भोवन निबडिनो, आमी एकामेकांतय कशें जिवंक जाय म्हणून हांगासर रोमागार शतपती आमकां दाखोवन दिता.
एका रितीन दुस्मानाचो मोकरी जे म्हणी हांगा तोरचो शिकयता. कित्याक हांवें म्हळें रोमागारांक जुदेवगार केंटाले बेंटाले आनी तांचो द्वेश करताले. पूण तांचे खातीरच एक ताणें सिनेगोग सयत बांदून दिला. तांचे वयर ताका मोग आसा म्हणटना आमी आमच्या वयर थंय आमचो द्वेश करतले थंय रागार जावचे न्हय, बगाड मोगान तांची काळजां जिखयेत म्हणून हांगसर हो शतपती आमकां शिकयता. तिसऱ्यान शतपतीन जेजू थंय दाखयल्लें तें खालतेपण. आतां शतपतीक ताका जावन जेजू सरशी येवंक येत आसलें, पूण तो येवंक इन्कार करता. म्हणटच जेजू थंय पदवी ना, जेजू थंय अधिकार ना, जेजू थंय सकत ना म्हूण अर्थ न्हय. बदलाक जेजूचो अधिकार तो समजून घेता. कित्याक पळया, जेजू ताच्या घरा वचूंक तयार जालो म्हणून कळ्ळें ताका. शतपती कळ्ळें. भोवशा ते कोण पयले आयिल्ले पळय तांणी सांगलां आसतलें, अरे जेजून आमची मनवी स्विकार केल्या, तो आतां आमचे वट्ट भायर सरला आनी थोड्या वेळान आमी इतल्या वेळार तुज्या घरा पावता म्हूण. तुवें तयारी कर, जेजू पावता आतां म्हूण. आतां तितलें कळ्ळेंच तो आनी थोड्यांक धाडटा आनी म्हणटा, सोम्या तुवें इतली वावंट काडची नाका. म्हज्या पाक्या भितर तुवें येवंक हांव योग्य न्हय. तुवें एक उतर सांगल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातलो. पळय म्हाका भोवन निबडनो कसली पातयणी, कसलो भावार्थ ताका जेजू थंय आसलो. तुवें हेजें म्हणना, कित्याक तुजें थंय असली सकत आसा. तुवें आसले कडेन तावन तूं एक उतर सांगल्यार पुरो आनी हांव म्हजो साकोर बरो जातलो. अपुरबायेचो भावार्थ खालतेपणान तो जेजू थंय व्यक्त करता. शतपतीन आपणाचो अधिकार, आपणाचें स्थान, आपणाची पदवी हाचे विशयी चिंतलें ना. बघा रे, तो ताच्या साकरा विशयी चिंता, तो जुदेव लोका विशयी चिंता, तो जेजू विशयी चिंता. जेजू तुवें येवची गरज ना, तुवें बेश्टें वावंट करची गरज ना. एक उतर सांग तूं पुरो, तें पावता म्हाका, म्हजो साकोर बरो जाता. पळया कसलें खालतेपण ह्या शतपती थंय आसलें. कशें ताणें हेरांक गौरवान मनान लेखलें, कशें जेजू थंयची पदवी ताणें वळखून घेतली. आमकांय हेरांक मोगान पळोवंक, तांकां गौरव दिवंक, जेजूक आनी जेजू थंयची सकत वळखून घेवंक, आमच्या वैरींक मोगान चलोवंक हें वाचप आमकां प्रेरण दिता. हो शतपती आमकां एक पंथाफान दिता. हें पंथाफान आमी स्विकार करया आनी ताच्या आदर्शकाल आमचें जिवीत मांडून हाडया. भोवन निबडीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, सोमी जेजू येसर ताचें मरण परगट करा. खंडीत जावन जेजूचें मरण आनी पुनर्जीवनपण आमकां साल्वसांव हाडूंक लागलें आनी तें परगट करचें आमच्या उतरांनी, करण्यांनी आनी त्या प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडचें निजाकी एक वर्तें काम. हें मिसांव जिवनच्याक आदार मागून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सोमी जेजू येसर ताचें मरण परगट करा. सोमी जेजू येसर ताचें मरण परगट करा. यज्ञ आनी अर्पणां तुका नाका जाल्यो, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलयो तुवें मागोंक नाय, तेदना आपले हांव येतां म्हळें हांवें. सोमी जेजू येसर ताचें मरण परगट करा. शस्त्राच्या ग्रंथ कवळ्यांत म्हजे विशीं सांगलेलें आसा. देवा म्हज्या, तुजी कुशी करूंक म्हाका संतोश. तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रोंबोन आसा. सोमी जेजू येसर ताचें मरण परगट करा. तुजे सदवणेची बरी खबर व्हडले सभेंत हांवें परगट केल्या. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना, हें तूं बरो जाणाय सर्वेस्परा. सोमी जेजू येसर ताचें मरण परगट करा. तुजी वाट पळोवन आसलेलीं तुजें तें उल्हासान संतोश भोगूं. तुज्या जैता तें उल्हास भोगतलीं. कितलो व्हरतो आमचो देव
अशें सदांच म्हणूंक फावो. स्वामी जेजू येसर ताचें मरण प्रगट करा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आमी प्रगट करच्या येवच्या वर्साच्या बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर करूंक तुमकां अवकाश आसा. बर्थडे दिसा संदर्भी, वेडिंग एनिवर्सरी संदर्भी वा कुटुंबान देवादीन जाल्ल्याचो उडास काडून तुमी हे पेज स्पॉन्सर करी येता. तुमची नांवां आमी बायबल डायरीर छापता. मात्र न्ही, तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात त्या लेखार आमी तुमकां बायबल डायरी घरा धाडून दिता. तुमी म्हाका ह्या म्हज्या नंबराक संपर्क करचे 9481263229 9481263229. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जीवन तावरो, सिस्टर मारी सेलीन, सिस्टर मारी इमॅन्युएल, हे तेगी कर्मिलीत, क्रिश्चियन सल्डाना मालाड मुंबई टाउन, हेलेन नोरोना पंबूर टाउन, जेकब लसरादो मंगळूर टाउन, शानल वेस्ली कोटियान पुणे टाउन, सॅमसन डिसूजा नीरमार्गा कुवेट टाउन, स्टीवन डॅरल डिसूजा शंकरपुरा उडुपी टाउन, वोशोन सीएल डिसूजा काटिबಳ್ಳ टाउन, ॲलिस मस्कुरेनिस आलंगार टाउन, एडवर्ड डिसोजा फेरार टाउन, हेलेन नोरोना पंबूर टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. संगतच देवदेन पीटर पॉल आजेकार कारकळा टाउन, पास्कल रेबेल्लो मुंबई टाउन, ऑल्विन मस्कुरेनिस बँड्रा मुंबई टाउन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस पर देव सस्तीक पिशे फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. देव बरें करूं.